आनी आमी चलत आयल्या आनी वचून चलता ती परिशदीक वाट मनान धरून तयार केला. ह्या वेळार सगल्या भावार्थान आमी हें मागणें हांगासर करुया आनी हे उत्मीक तयारेक आमी सुरवात दिवया. सगळीं उबीं रावन बरोबर हें मागणें आमी करुया. सर्वेस्परा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, काळा काळी तूं मनशांक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. बायगोन फ्रांसीस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसां पासत आमी तुका दिन वाचता. तुज्या पुताच्या कुर्साचेर नदर तिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिसियोनारी उर्बेन शिव वर्तमानाचो तो दिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रेलिकांचे दोबाची दाखोवणी तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पवित्र कुर्साच्या बळान आमचो एकचार तिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशदीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सहभागीपणान फुडें व्हरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन संवसाराक बरवासो दितली शिव वर्तमानाची उर्बेवन परगटणारां आमकां कर. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणानो, बाग्योन फ्रांसीस सावेराचे परबेक आमी तयार जातना आयज नोवेनाच्या 7व्या दिसाक आमी पावल्या. आयच्या सेवाधर्माचो विशय बाग्योन फ्रांसीस सावेराचे देखीन अंतर करिनासतना सगल्यांक सेवा दिवया. पातका वरवीं मनशां मदें अंतर करतल्या वण्टी मोडून उडोवंक आनी मनशा कुळाक एकचाराच्या आनी मोगाच्या बांदपासान एकठावूंक जेजून ह्या संवसारांक जल्म घेतलो. संवसारान जियेतना तरे तरेच्या मनशांक तो भेटलो. गरीब, दुलबोल, गिरेस्त, पातकी, विदेशी, धर्मशास्त्री असल्या मदें तांणी आपलो वावर केलो. कोणाच मदें भेदभाव वो वंतर करिनासतना सगल्यांक समजता ते भाशेन शिकवण दिली. आपल्या 12 शिसांक विचून काडटना पर्यान तांचो वावर धंदो वेवसाय पळयनासतना सगल्यांक आपलो पाटलाव करूंक आपयले आनी तांकां फावो तो मान दिलो. निमाण्या जेवणार पर्यान आपलो घात घेवचो आसलो ताचे पासून ताणें पांय धुले. असलेच सेवेचें मन आमी आपणावंक कोणाच मदें वंतर करिनासतना जेजून केलें तशेंच आमी करूंक ह्या मिसा बलिदानान आमकां देवाची कृपा मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, बरे भाशेन हीं सुरवातीचीं उतरां आमकां आमचे भयणीन आमच्या मुखार दवरल्यांत. आनी आयचो विशय आमकां सांगता बाग्यो फ्रांसीस शावेरा भाशेन सगल्या सोवें अंतर करिनासतना आमची सेवा पाठोवया. आनी हें करूंक आमकां व्हडांतलो व्हड नमुनो म्हणल्यार पयलो जेजू आमकां सांगला ते भाशेन सगल्यां पासत सगल्यां पासत तो सगट जालो. गरीब दुबळ्यां सोवें, गिरेस्तां सोवें, आपल्या सोवें, आपल्याक बरें आसल्या सोवें, आपल्याचेर आड वेतल्या सोवें, सगल्यां पासत तो आसलो. कोणाकूच ताणें आपले जिवितांत अंतर करूंक ना. आपलो मोग थोड्यांकूच सुबेज दाखयलो, अद्यांक दाखोवंक ना, अशें ताणें करूंक ना. तर असलेंच मन जें बाग्यो फ्रांसिसानूय आपल्या जिवितांत आपणायलें, आपली सेवा ह्या संवसारभर भोंवतना पाठयली, तेच भाशेन आमकांय हे नमुणे घेवन आमचें जिवीत असलेच मनान सेवा आमची पाठोवंक आमकां आदार ह्या मिसांत मागुया. आनी साबार पावटी हें करूंक आमी चुकल्या. आमची सेवा घोडये आमी फकत थोड्यांकूच घोडये पाठयल्या. ओ घोडये आमकां सेवा दिल्या उपरांत ताच्या वरवीं म्हाका कितें बरेंपण मेळटलें ओ म्हजीं कामां जातलीं म्हूण हांव घोडये थोड्यांचींच कामां करूंक बिजी उरलां. सगल्यां पासत घोडये हांव एकेच भाशेन वावरूंक ना. हांवें घोडये अंतर केला म्हजे सेवेंत. त्या पासत देवाचें बोगसणें ह्या वेळार मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. ह्या वेळार एक गोडीभर ओगीच रावन आमची खासगी मागणी, आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मोयपासान फावो करताय तें आत्मीक ओखद अदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओतरेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमचीं काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव, जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजबोट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. दानियलान म्हणलें, राती दर्शनांत हांव हें पळयतालों. अंतराळावेलीं चारूय वारीं व्हडल्यान सोमदिराक हालयतालीं. त्या सोमदिरांतलीं चार व्हडलीं आनी जिनसां भासांचीं जनावरां भायर सरलीं. पयलें शिवा भाशेन दिसतालें, पूण ताका गिदाचे पाकोटे आसले. हांव पळयतालो, ताचे पाकोटे काडले आनी ताका जमनीवेलें वयर उबारलें आनी मनशा भाशेन दोन पांयांनी उबें केलें आनी ताका मनशाचें काळीज दिलें. उपरांत आनीक एक दुसरें जनावर हांवें देखलें. तें वाशेला पोरी एक बूज वयर करून उबें रावलोलें. ताच्या तोंडान दांतां मदें 3 बोरी आसल्यो. ताका कोण म्हणटालो ऊंट आनी जाय तितलें मास्का. हाचे उपरांत हांवें नवें पळयलें आनी बिबट्या वागा भाशेन आनीक एक जनावर म्हाका दिश्टी पडलें. ताका पाटीर सुकण्याचे 4 पाकोटे आसले, 4 तकल्यो आसल्यो आनी ताका अधिकार दिलो. उपरांत रातच्या दर्शनांनी आनीक एक दिसणें हांवें पळयलें. एक चवथें जनावर हांवें देखलें. तें बेसारमायेन आनी बिराकूळ आनी एकदम बोलिश्ट. ताका व्हडले लोकडाचे दांत आसले. सगलें चाबून तें पिठो करतालें आनी उरलोलें तें आपल्या पांयां पोंदाक माडयतालें. आदल्या जनावरां परस तें वेगळें आसलें आनी ताका 10 शिंगां आसलीं. हांव ह्या शिंगांक पळयतना ताचे मदल्याक एका धाकटुलें शिंग भायर सरता तें हांवें देखलें. ताका जागो दिवंक पयलें तेगांक उमटून काडलीं आनी ह्या शिंगांक मनशा भाशेन दोळे आसले आनी व्हड बोडाय सांगपी एक तोंड. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवासनान दवरलोली आनी एक जाणटो एक आसनोरार बसलोलो. ताचे न्हेसणां आवरणां हिमा पोरी धवीं. ताचे तकलेचे केंस कापसा सारके नितळ. ताचें शिवासन एका उज्याच्या आकट्या पोरी आनी ताचीं चाकां जळट्या उज्या पोरी. ताचे मुखावयली एक उज्याची नोद व्हांवताली. हजारांचे हजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक एक न्यायसभेन बोल्लोली आनी पुस्तकां उगडलीं. तें सिंग सांगतालें ते बोडाय म्हज्या कानार सादताल्यो आनी हांव पळयत आसतना त्या जनावराक मारलें आनी ताचे कुडक्यान कुडके करून ताका उज्यांत उडयलें. हेरां जनावरांची पदवी काण घेतली, पूण थोड्यांक नेमलोल्यांक काळांक तांकां आनीक वेलाक जेवंक दिलें. हांव म्हजें रातचें दर्शनांत तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा लुंगां आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिल्लो अधिकार, मोहिमा आनी रायपण आनी सगल्या पोरजांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचें केन्नाच निसणटन जावचें ना. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. आनी एकदां म्हणोया, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. पर्वतानो आनी दोंगरानो सर्वेस्पराक वाकानात. प्रितुमे वयर वाडात ती तुमी सोगलीं सर्वेस्पराक वाकानात. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. उदकाच्या झोरीनो सर्वेस्पराक वाकानात. सोमदिरानो आनी झोरीनो सर्वेस्पराक वाकानात. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. दोरयांतल्या मोनजातीनो आनी उदकांत जियेतल्यानो सर्वेस्पराक वाकानात. ओंत्रोलावेल्या सुकण्यानो सर्वेस्पराक वाकानात, रानबोट आनी गोरवाशी मोनजातीनो सर्वेस्पराक वाकानात. साबाब ताका मोयमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. गोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परवणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक एक ओपार सांगली, अंजिराच्या झाडाक आनी हेर सगल्या झाडांक पळयात, तांकां कोंबरे फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळून येता. तशेंच ह्यो सगल्यो वस्तू घडलेल्यो तुमी पळयतच देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण जाणा जायात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, हें सगळें घडल्या बगर ही सोसोत अंतरची ना. सर्ग आनी प्रितूम सरतली, पूण म्हजी उतरां केन्नाच सरची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मगाड बाबा भयणीनो, बागियोंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनांत आमी वांटो घेता. आयज सातवो दीस. जशें सुरवेक आमी आयकलां, आयज आमचो विशय बागियोंत फ्रांसीस शावेराचे देखीन अंतर करिनासतना सगल्यांक सेवा दिवया. देख घेवन बागियोंत फ्रांसीस शावेराची आमी सेवा दिवंक जाय, पूण सेवा करतना अंतर करिनासतना सगल्यांक ही सेवा दिवंक हो आयचो विशय आमकां आपयता. मगाड बाबा भयणीनो, एक तरणाटो खती दुखीन भरलेलो, चिंतनांनी रेवडलेलो, कितें करचें समजना हें जाणा जावन एका भाग्यवंत मनशाशी वेता आनी आपलें काळीज मन ह्या मनशाक उगडटा. असल्या वेळार हो भाग्यवंत मनीस ताका थोडी बुद्द दिता. तो म्हणटा, तुज्या जिवितांत तरणाट्या तूं उदार जावंक जाय. हांव आनी उदार, हांव दुर्बळ, कांयच म्हजेशी ना, तूं उदार जावंक म्हज्या लागीं कशें घडटलें? जायती भासाभास केल्या उपरांत ह्या तरणाट्याक हो भक्तिवंत भाग्यवंत मनीस बुद्द दिता आनी अशें म्हणटा, तुज्यान 5 भाशेन उदार जावंक जाता. जे परिस्थितीन तूं आसाय तेच परिस्थितीन 5 भाशेनी तुवें उदार जावंक जाताय. आनी तो अजापलो. तेन्ना ताका सांगलें, पळय, पयली वस्त तुका देवान सोबीत मुखामळ दिलां, हें मुखामळ देवान तुका दिलां, देवाचें देणें तुका तें. हांसतें मुखामळ सदांच सांबाळ, हांसत्या मुखामळान तूं जिये. तूं फकत मरून मेल्ल्या जेजूचो पाटलावदार न्हय, पूण मरून जिवन जाल्ल्या जेजूचो पाटलावदार म्हूण ही खुशालकाय तुज्या काळजा मनांत आसची आनी तुज्या जिवितान खुशाल जियोवचो, स्मायलींग फेस. आनी हाचे उद्देशी जायते बरें तूं करूंक सोदतले. पयली वस्त हें हांसतें मुखामळ घेवन तूं जिये. दुसरी वस्त ताणें म्हणलें, तुका 2 दोळे दिल्ले आसात, तुजी नदर काकलुतीची जावची, रागाची न्हय, काकलुतीची नदर तुजी जावची. आनी ह्या उद्देशी तुजे नदरेंतल्यान तूं जायतो संदेश दिवंक पावतलोय. तुका देवान जीब दिल्या न्हय, तुजी जिबेंतलीं उतरां भायर सोदतात तीं तोंडांतलीं मोबाड उतरां जावन ती. भाग्यवंत पेजून म्हणलेलें, ओय जेन्ना विचारलें तेन्ना तुमी म्हाका सोडून वचूंक सोदतात, कोणाशी आमी वेतले? हांव तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची आनी तुजी तोंडांतलीं भायर सोदतात तीं उतरां जिवीत काडटली न्हय पूण जिवीत जातली जावं दी. आनी हेंय तुवें तुज्या जिवितान करचें. तुका हात पांय दिल्ले आसात न्हय, हे हात पांय तुज्या दुसऱ्याचे सेवेक घाल. कोण पडला जाल्यार उखलूंक तुजो हात दी, कोण कश्टवता जाल्यार धांवून वचून ताका आदार दितलो जा, फोट मारून उडोवंक न्हय, आदार दितलो जा. हेंय तुजे लागीं करूंक घडटा. आनी दुसरी वस्त पांचवी म्हणल्यार देवान तुका काडीच दिलां, दयाळ मोवाड काळजाचो जा, दयाळ मोवाड काळजाचो जा, दुसऱ्या सगळें हुसक्यान भरलेलो जा आनी ते भाशेन तुजें जिवीत जिये. हें सगळें तुजे लागीं घडटा आनी हें करपाक पयशांची गरज ना. तूं दुर्बळ, पयशे तुजे लागीं ना, कांय नजो, पूण जेजू सवें तूं गिरेस्त आनी ही गिरेस्तकाय तुजे सवें आसा आनी ही गिरेस्तकाय तुवें जेजूक सांगाता घेवन वांटूंक जाता. म्हणटच पळय कितलो गिरेस्त तूं, तूं वच आनी तशेंच कर. आनी तरणा धाकट्याक निराशी जाल्लो, जिवितांत खंयचें पावल कशें मारचें खबर नासली, ह्या एका मनशा उदेशी ही नवी दिशा ताका फावो जाता. सगलो उमेदीन वता आनी लोकांची मोगान सेवा करूंक जें कितें देवान दिलें आसा आनी त्या उदेशी तो फुडें वता. तुजें आनी म्हजें कितें काय अशें म्हणलेलें आसा, with a smile on your face, good thoughts in your mind and love in your heart, you can live a meaningful life. With smile on your face, good thoughts in your mind and love in your heart, you can live a meaningful life. आनी कोणाक नाका एक अर्था बरी जिवीत जिवंक. जेन्ना तुज्या तोंडार हांसो ना, बरी चिंतना मनान नात आनी काळजान मोग ना, आमी जिवीत अर्थ नासलोलें कशें करता. पूण कोणाकूच नाका आपलें जिवीत अर्थ नासलोलें जावंक, पूण अर्था बरी मिनींगफूल लायफ जाय. ताका लागून खेरीत भाशेन आमकां जाय तें जिवीत तुवें आनी मोवें जिवंक शकता. कोण आमकां आडायतलो? कोणें आमकां आडावंक जाता? कोणेंच ना, आमचेर आसा. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयची वाचपां दिसाचीच वाचपां, आयच्या वाचपां खेरीत भाशेन 2 दिसांनी आमी हो सादो काळ आनी खेरीत भाशेन हें सेवाधर्मीक वरस सोंपयतले हांव आनी येता त्या आयतारा सावन नवें सेवाधर्मीक वरस आमी सुरू करतले हांव. जेजू ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार देवाचें राज स्थापूंक आयलो आनी देवाचें राज तोखता तसलें राज. आनी दानियल पर्वताची वाचपां दिसांनी वाचता आसतना आमकां खेरीत भाशेन दानियल एक दर्शन पळयता. कितलीं दर्शनां हे भाशेन ताची समजणी दितलो दानियल. एक बुदवंत तो, शाणो तो, देवाचे येवजणे प्रमाणे देव ताचे सवें आसून जियेतलो तो. आनी ताका लागून खेरीत भाशेन हीं दर्शनां तो पळयता. दर्शना बरोबर 4 राज्यांची खेरीत भाशेन खबर, पूण निमणें जैत कोणाचें? जैत देवाचेंच, जैत देवाच्या पुताचें. आयचें शुभ वर्तमान आमकां चतूर वो जागृत रावंक उलो मारता. शेवटाची उतरां आयच्या शुभ वर्तमानाची, स्वर्ग आनी प्रितूम सोदतली पूण म्हजी उतरां केन्नाच सोंपची ना. देवाचें उतर जिवितांत पाडून आमच्यांनी सोंपोवंक जाता काय अशें आसा? देवाचें उतर आमकां जागयता, आलोयता आनी आमच्या दर एके परिस्थितींत आनी घडयेंत जिविताचो जबाब मागता. आनी ह्या लागून आमी देवाच्या उतराचे घटायेन आनी बळान होच उजवाड घेवन आमच्या जिविताची यात्रा आमी करची आसा. मनान धरून आयचो विशय अंतर करिनासतना सगल्यांक सेवा दिवंक. सप्टेंबराचे 19 वेर 2019 ह्या वर्सा एक आठवे सुरेचो ब्रॉन्ज स्कल्पचर, पितूरची कातरलेली एक मूर्ती वातिकानान सेंट पिटर स्क्वेअर इटली इन्स्टॉल केली. सुवाळो कसलो आसलो, सेलेब्रेशन कसलें आसलें? The 105th world migrant and refugee day, the 105th world migrant and refugee day. आतांच्या पापसाहेबान, पापसाहेब फ्रांसिसान ताचें उक्तावण केलें, इनॉग्रेशन केलें आनी संदेश दितना सगल्यांक उगडास करून ताणें म्हणलें, आज ही उक्तावणी कोत्तना हांव तुमकां पवित्र पुस्तकाची शिकवण आनी आव्हान घेवन सेवा कशी जावची हाचो उगडास करता. हांव तुमकां पवित्र पुस्तकाची शिकवण आनी पवित्र पुस्तकाचें आव्हान चॅलेंज घेवन तुमची सेवा कसली जावची हाचो उगडास करता. To remind everyone of the evangelical challenge of hospitality. हो वावर कितें भाशेन स्कल्पचर कानडाच्या तिमती स्माउल्स हाचो आनी ताका नांव दिलां एंजल्स अनअवेर. कितें भाशेन हिब्रुवाचें पुस्तक आमी काडलें जाल्यार तेरावा अवेसो दुसरी वर्ड आमकां अशें मेवता, do not neglect to show, do not neglect to show hospitality to strangers, for thereby some have entertain angels unaware. Konkani भाशेन घालतलें, परक्यांक तुमगेर बिराड दिवंक विसरूं नाकात, अशें करून थोड्या जाणांनी नकडो जावन देवाच्या दुतांक आपल्या घरांनी घेवन ताचो परामर्श केलो. मुखार बाबा न्हू, जेन्ना आमी दुसऱ्यांची सेवा करता ह्या प्रमाणे आमी आज वडव्यांची सेवा करता आनी कळनासतना आमी तांची सेवा करता हें आमकां सांगता. गेल्ल्या आयताराक आमी मातशें भितर सरल्या जाल्यार आमी क्रिस्ताची सगळ्या सर्वांच्या राजाची परब आमी समरमल्या आनी जितून ती म्हणलां जें कितें तुमी ल्हानांतल्या ल्हानांक केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. आनी हेका लागून दुसऱ्या सभेची सेवा करता ती जेजू पडोवन जेजू सवे ही सेवा आमची जाता. आनी हेकाच लागून अंतर करिनासतना ही सेवा आमी सगल्यांक दिवंक भाग्यवंत फ्रांसिसाची देख घेवन आमकां आयज आयचो विशय उलो मारता. अशें जाल्यार कितें आमी करतले? हांव मुखार बाबा बडनो आमकां सगल्यांक आवडो आसा आनी आमचो आवडो म्हणल्यार दुसऱ्यांनी आमचो मोग केल्लो, दुसऱ्यांनी आमची सेवा केल्ली, दुसऱ्यांनी आमकां रेस्पेद मान दिल्लो. हें घडटा जाल्यार काय बरें, घडटा काय हो दुसरो प्रस्न. आनी जायते पावट अशें घडटा, दुसरो आमकां रेस्पेद मान दिना, आमकांची सेवा करिना, आमचो मोग करिना आनी हेका लागून कितले प्रस्न आमकां येतात. पूण दुसरे वाटेन हांव म्हणटलो आसलो, जर तर म्हाका खोशी दुसऱ्याची सेवा करूंक, म्हाका खोशी दुसऱ्याचो मोग करूंक, म्हाका खोशी दुसऱ्यांक मानान आनी रेस्पेतान वागोवंक, कोण म्हाका आडायतलो? कोणेच म्हाका आडोवंक जायना. हें आमच्यांनी जाता, आमी करचें. मोगान दुसऱ्याची सेवा करची, मोगान दुसऱ्यांक आमी रेस्पेद मान दिवचो आनी आमचें जिवीत येता आसतना हे सेवेंतल्यानूच दुसऱ्यांक जेजू दिवंक वावुरचें. मगार बाबा न्हू अंतर करिनासतना सेवा केल्ले जायते नमुने आमकां आसात. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर 1542 वर्सा दुखोड पडलो, धर्म जातकात पडनासतना सेवा केली आनी हेकाच लागून ताका व्हड मान आनी नामना मेळ्ळी. मदर ट्रिजा दुबड्याची सेवा ताणें एका एका मनशा सवें जेजूक पडोवन ताणें सेवा केली आनी आमी एका एका मनशा सवें सेवा करूंक ती देखीची जाली. दामियांव होय भाग्यवंत कडकारांची ताणें मोगान सेवा केली, तें दुयेंस ताका जावन तो मेलो, पूण सेवा करता आसतना एका एका मनशा सवें जेजूक पडोवन जेजूक केल्ले भाशेन केलें. आनी आमचोच खाश्याचो भाग्यो जुजे वाज श्रीलंका वावुरता आसतना, वशाची पिडा आसतना, कोणाचे धर्म कात जात पडनासतना, व्हडलो धाकटो पडनासतना मोगान सगल्यांची सेवा ताणें केली. आनी ह्या उद्देशी क्रीत भाशेन ते आमकां देख आनी नमुनो. एक पुस्तक आसा, if he and she can why can't I. ताणें आनी तिणें केलें जाल्यार म्हज्यान कित्याक घडचें ना. आनी हें पुस्तक व्हडल्या महान मनशाचें ताणें जिवितान केल्ल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो घडण्यो आमच्या दोळ्या मुखार दवरतात आनी प्रस्न निमणो, if he and she can why can't I. जण एकल्यान आपणाक पडोवचें, जण एकल्यान आमी. ताका लागून आयज आमी विचारचें आसा, त्या मनशांनी केलें जाल्यार महान मनशांनी म्हजेशी कित्याक घडचें ना. आयज तोच जेजू उंड्या सोऱ्याच्या रुपान ह्या मिसाचे भेटींत आमच्या काळजान येतलो, तोच आमची गोठायबोट जातलो, आमचो उजवाड जातलो आनी आमच्या पावलांक गोठायबोट दितलो. तोच जेजू आमच्या काळजान येतलो. हो जेजू आमचे मुखार आयच्या दिसा एक आव्हान दवरता आनी तें म्हणल्यार अंतर करिनासतना सगल्यांक सेवा दिवंक. ह्या ताच्या उल्याक आयज कितें आमचो जबाब जातलो काय? सगलीं उबी रावया आनी वेळार होच विशय मनान धरून आनी आमची सेवा सगल्यां सोबें उक्ती करूंक आमकां ताचोच आदार मागून थोडीशी मागणी त्याच देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पोरजेचे सेवेंतल्यान आपल्या मुण्यारपण चलयतना सगल्या सोवे एकसारकेंपण वागोवन आनी अदीक करून समाजांत उणो मान आसलेल्या सोवे अदीक मोग दाखोवन तांकां बावडत्याचे दिशेन वाडोवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचो भेदभाव पयसावन अदीक करून गोरीब दुबळ्यांक आनी गरजेवंतांक फावो आसलेल्यो सवलत्यो एकचारपणान मेळूंक फावो आसलेले उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. आमी क्रिस्ती बाबाट्यांनी दुसऱ्या धर्माच्या लोकां मदें जियेतना तांचे मदें कसलीच धर्माची अंतर करिनासतना तांकां फावो त्या मानान लेखून तांचे सवे इश्टागतीन जियेवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. धर्म परंगटेचे वावरांत मिसोळ आसलेल्या समेस्तांनी जेजूचें मन आपणावन आपलो वावर करूंक जावं शिक्षणीक मळार, दोतोनीच्या मळार तशेंच समेस्तांच्या बावडताची आकारणी करतना मोगान आनी सेवेचें मन आपली जबाबदारी पाळूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. स्वर्गींचे बापा, ही थोडीशी मागणी आनी आमचे आवडे तुज्या मुखार आमी दवरल्यात. अंतर करिनासतना सगळ्यां सोबें आमचो मोग आनी आमची सेवा उक्ती करूंक आमकां तुजेच कृपेन बोर म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमच्या बलिदान सर पुर्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक भेटोवंक फॉर्मायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. ताचे वरवीं आमची आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मानशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बोड दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ जाव बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाचे देवा, सोर काळ्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे सोवें सगली रचना नवी करूंक तुका बापा मानवली आनी ताच्या देवपणांत आमा सोमेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सैमान खरो देव तो, तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वारोवन संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासणीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळशात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोड पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक प्रतिमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां ज्येश्ठा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पडूंक पाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती बागेवन दर दुता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक जी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजूक आनी बागेवन फ्रांसीस शावेराक आमचे फुडें नमुणे दवरून आमी दुसऱ्या सोबें अंतर करिनासतना सेवा पाठयतली मनशां जावंक आमकां त्या जेजूचो आदार ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशण अंतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेते आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगलीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिस्माचो साक्रामेंत घेतला फकत तांणी कोमन्याक घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलिसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Moja आमचे दोळे दाबुया आनी ओगेपण सांबाळुया. काळजान शिवलेल्या जेजूचें आसणें अनुभवया आनी ताका दिनवासुया. उबे रावया, प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या दोयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोसान भरल्यात. तुज्या मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या बाबा भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक कदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बसुया. आयज आमचे मदें वेर्णा वार्डांतली भाव भयणांनी ह्या मिसान वांटो घेतला. आयची मिसाची भेट समोरल्या पाद्री डॅरल डायस आनी देवाची देवा उतराची मोडणी केलेल्या फादर कांदिदो फर्नांडीस हांकां आमचे दिनवास. तशेंच एवलिन बरेटो हाच्या फुडारे खाल गायनाची मांडवळ केलेल्यांक आमचे दिनवास. आयज बाग्योन फ्रांसीस शायराच्या नोवेनाचो सातवो दीस. दिसपोट्या मिसाचो वेळ हे पुरी 6 वाजता, 7:15, 8:30, 9:45, 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी इंग्लीश भाशेन मीस जातले 6:15. फेस्ता दिसाक मिसाचो वेळ हे पुरी सकाळची 3:45, 5, 6:15, 7:30, 8:45 आनी परबेचें मीस जातलें 10:30 वाजता. उपरांत दनपारां 1, 2, 3, 4, 5 आनी इंग्लीश भाशेन मीस जातलें 6 वरांचेर. कुमसरान तुमच्यान बासलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळची 5:30 ते 11 आनी सांजेचे 3 ते 5:30 मेरेन वचूं येता. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्काचेर वो कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणूय सांडली कसलीय सांडलेली वस्त तुमकां मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पोलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसलीय दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेच पोलिसांक कळोवचें. तुमी बागवेन फ्रांसीस सायराची रेलिकीचो उमो घेवन भायर सरतात थंय आमचे दियाक्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात धरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेंत पवित्र संस्काराची भोजवण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटेन भक्तीपणान भाग घेतलेल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमचे सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस मोटवाशी भयणांक पासत भेटयलेलो. तशेंच फाल्यां 12:15 कन्नड मीस आसतलें. फाल्यां 2 तारखेक आनी तशेंच परवा तिसरेर सांजे कुमसार आसची नात. तशेंच फेस्ता दिसाक कुमसार आसची नात. डिसेंबराचे 3 तारखेक 11 वाजता पोर्तुगीज भाशेन मीस जातलें आनी 12:15 यात्रेकारांक मीस आसतलें. फेस्ता दिसा कोणूय वाचूंक सोदता जाल्यार लिटर्जी डेस्का लागीं वचून संपर्क सादचो. हें मीस काबार जातोच पयलीं ह्या लोकांक भायर सरूंक दिवचें आनी उपरांत 9:45 मिसाक जी कोण आयल्यान तांणी भितर सरचें. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं. वचून याद, क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागेवन फ्रांसीस सावेराच्या नवेनाचे मागणे सगळी सांगाता करुया. बागेवन फ्रांसीस शायरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेच लासताले, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जडोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कोण लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिली वाचता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोदी मागता. जावन एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रे बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा. आमेन.